लाईव्ह होता लाईव्ह प्रसाद ओके. जय नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आजच्या या प्रेस ब्रिफिंगाक आमच्या मध्ये उपस्थित आमचे वास्कोचे माननीय आमदार तसेच SGPTचे चेअरमॅन कृष्णा दाजी साळकर, आमचे नगराध्यक्ष गिरीश बोरकर, आमचे भारतीय जनता पार्टीचे सेक्रेटरी स्टेट सेक्रेटरी आणि GSID ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट करचे वाईस चेअरमॅन दीपक नाईक, नगरसेवक यतीन कामोलेकर, नगरसेवक फॅट्रिक हेंद्रिक्स, आमचो नारायण बोरकर, आमचो जनरल सेक्रेटरी वास्कोचो विश्वंभर फट्टे, नगरसेविका शम्मी साळकर, अमय चोपडेकर, देविता अरोलकर. आयज आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचे कारण म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचो वास्कोन आमचो आमदार निवडून येवन श्री कृष्णा आयज 4 वर्सां पूर्ण जाता आणि खूप खुशी भोगता आमकां सांगपाक की 2022 जेन्ना आमी हो मॅनिफेस्टो रिलीज केल्लो त्या वेळाचेर आमी एक विजन डॉक्युमेंट म्हणून हे रिलीज केल्लें, विजन 2022. हेतूंतली अधिकांश गोष्टी आमी पूर्ण केल्ली आसा. हे डबल इंजिनचे सरकार केंद्रान नरेंद्र भाई मोदी आणि गोंयान दोतोर प्रमोद सावंत यांच्या नेतृत्वा सकल आमच्या आमदारान बऱ्यांतली बरी कामां हांगा सगळी केल्ली आसा. डिटेल सगळे आमचे आमदार सांगतले, नगरसेवक आणि सगळे जाण सांगतले, पूण तेतून काही ठळक गोष्टी ज्या आमी पूर्ण केल्या ते सांगपाक इच्छिता. आमकां सगळ्यांक खबर आहा की हालींच आमी वास्कोचे फिश मार्केटाचें इनॉग्रेशन केलें. ते आमचें प्राथमीक आसलें. अनेक वर्सां हे फिश मार्केट प्रलंबीत आसलें पूण ते पूर्ण जाल्लें आसा. अंडरग्रावंड केबलिंग जो सगळ्यात मेजर आसलो आमचो, तो अंडरग्रावंड केबलिंग स्वतंत्र पदान पूर्ण जाला आणि इतर ठिकाणी तेजें काम सुरवात जाल्ली आसा. हालींच आमच्या मुख्यमंत्र्यांनी ह्या बजेटांनी सांगलें आसा की वास्कोचो बस स्टँड जो आसा KTC बस स्टँड तेजे सुद्धा कार्यरत जाल्ले आसा. आमचो ग्राउंड आसा तानिया हॉटेलाच्या मुखार तेजेय काम सुरवात जाल्ली आसा. लेक्स आसत आणि अनेक गोष्टी अशा आमचे पूर्ण जाल्ले आसा. ह्या खातीर आमी धन्यवाद म्हणटा आमचे आमदार श्री दाजी साळकर हेका, दोतोर प्रमोद सावंताक आनी तशेंच केंद्रांतल्यान जो आमकां सपोर्ट मेळटा आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांचो, हेच्या खातीर आमी आयज हांगासर तुमच्या मुखार आसात की आमचो रिपोर्ट कार्ड आसा 4 वर्साचो आणि 1 वर्स उरलेलें आसा. त्या वर्सान सुद्दां आमी मॅनिफेस्टोच्या भायर वचून सुद्दां अनेक कामां करतली. ह्या वेळाचेर हांव विनंती करता आमचे आमदार श्री दाजी साळकर हेका की त्यांनी फुडें उलोवप करचें. सगळ्यांक नमस्कार. आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्सीक हांगा आशिल्ले चेअरपर्सन गिरीश बोरकर, गोवन ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे वायस चेअरमॅन दीपक नाईक, तसेच रवींद्र भवनचे चेअरमॅन जयंत जाधव, तसेच काउन्सिलर्स फॅट्रिक हेंद्रिक, नारायण बोरकर, यतीन कामोलेकर, देविता अरोलकर, अमय चोपडेकर आणि शम्मी साळकर, तसेच आमचे जनरल सेक्रेटरी विश्वंभर फट्टे. आज निवडून येवन म्हणजे आज 4 वर्सां पुराय जाता आणि आयच्याच दिसा म्हणटा तो आज रिजल्ट जाल्लो आणि आमदार म्हणून म्हाका डिक्लेअर केल्लो. त्या खातीर सगळ्यान पयलीं हांव देवाचे आभार मानता. तांच्या सहाय्यान आज खंय तरी म्हाका वास्कोची सेवा करपाची संदी मेळ्ळी. तशेंच समेस्त वास्कोकारांचे हांव आभार मानता, जाणी म्हाका एक संदी दिली तांचें काम करपा खातीर. आनी आमच्या सरकाराचे दोतोर प्रमोद सावंत, सेंट्रलाक आशिल्ले आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्रजी मोदी हांचे हांव आभार मानता की हांच्या सगळ्यांच्या सहाय्यान जे कितें आमी प्रॉमीस केल्ले वास्कोच्या लोकां खातीर ते खंय तरी खुबश्यो गोष्टी म्हणजे 90% तरी आमी पुराय करपाक शकले. आनी ताजोच एक नियाळ घेवन आज तुमच्या मुखार आयिल्ले. आनी त्या खातीर सगळ्यान पयलीं जशें जयंतान सांगलें, वास्कोचे जे फिश मार्केट आशिल्ले ते खूब वर्सां जावन आशिल्ले, नाल्यार तांकां लोकांक त्रास आशिल्लो, तशेंच नुस्तेकारांकूय दुसऱ्या जाग्यार त्रास आशिल्लो, तें आमचें कंप्लीट जालें. आनी स्टेट ऑफ आर्ट म्हणटा तशें एक नुस्त्या मार्केट आज आमकां थंय दिसूंक पळयता. ताच्या मागीर रोखडेच जे प्रोजेक्ट्स आमचे उरिल्ले अडकून उरिल्ले ते सगळे चालना दिवपाचें काम आमी केलें. आनी रोखडेच आमी बायणा पावर हावस जे इतले वर्सां तें काम उरिल्लें ताजेंय आमी स्टार्ट केलें, जें आतां दुसऱ्या माळ्याचेर पावलां. आनी रोखडेच म्हाका दिसता ह्या वर्सा भितर तेंय बी इनॉग्रेट जातलें. चीफ ऑफिसर्स बंगलो जो मनोहरभाई पर्रीकर हाणें उद्घाटन केल्लें ताजेंय काम सुरवात जाला आनी सकयल राफ्टिंगाचें काम स्टार्ट जाता.
ताजें इनॉग्रेशन म्हाका दिसता ह्या एक 15 दिसां भितर असेंब्ली जातकूच रोखडेच आमी चालू करतले आनी हे 3 प्रोजेक्ट्स आमी चालना दिवपाक आमी शकले. सिवरेजीच्या मळार म्हणजे सिवरेज वास्कोन पळोवपाक गेल्यार खुबश्या जाग्यांनी सिवरेजूच नाशिल्ली आनी हे सगळे सिवरेजीचे उदक जे आसा जे तळ्यान वताले म्हणजे उरुले, बेलाबाय, मेस्तावाडो, ड्रायव्हर हिल हो एक भाग आशिल्लो आनी ताच्या मागीर मंगूरच्या भागांतले साईनगर थंय बी सगळी सिवरेज ही सगळी तळ्यान येताले, तळे दूशीत जाताले आनी टोटली एक वायट अवस्था आशिल्ली तळ्याची. त्यो स्टार्टिंगेक आमी पंपींग स्टेशना खातीर जेन्ना प्रयत्न केले आमकां थंयचे 2 आमकां जागे मेळोवन दिवपाक आशिश बोरकर आनी बोरकर दुसरोय बी तांणी आमकां जागो दिल्ल्या कारणान आज दोनूय पंपींग स्टेशनाचें काम खूब वेगान चालू आसा. पुराय त्या भागांत म्हणजे उरुले, बेलाबाय, मेस्तावाडो, ड्रायव्हर हिल हांगा सिवरेज पायपलायनीचें काम चालू आसा म्हणजे लेईंग ऑफ पायपलायन आनी तें म्हाका दिसता आनी एक 2 म्हयन्या भितर तें काबार जातलें आनी ताच्या भितर 3 म्हयन्यांनी मागीर आमचें पंपींग स्टेशनाचें काम कंप्लीट जातलें. सो त्या भागांतली टोटल सिवरेज कनेक्टिविटी ही सारकी जातली आनी तशेंच तें करता आसतना आमी आनी 3 जाग्यारूय बी पंपींग स्टेशनां प्रपोज केल्ली आनी एक मांगरांतली जी सिवरेज आसा ती बी जी तळ्यान वताली ताच्या खातीर मंगूर त्या तळ्या भितरूच सायडीक एक पंपींग स्टेशन प्रपोज केल्लें आनी ताजो टेंडर म्हाका दिसता आज किंवा फाल्यां ओपन जाता आनी तें जालें जाल्यार हे मंगूर आनी ह्या भागांतली जी सिवरेज कनेक्टिविटी आसा ती स्ट्रॉंग जाली जाल्यार तळ्यान वचपाचें जी सिवरेज आसली ती बंद जातली. साईनगरानूय आमी आमची उलोवणी चालू आसा आनी एक लँड ओनरा कडेन तांचे कडल्यान जागो घेवन कित्याक पंपींग स्टेशन करतलो जाल्यार जागो जाय पडटा आनी तो जागो लोकांनी फुडें येवन दिवचो हाच्या खातीर तोय प्रयत्न चालू आसा. खाऱ्यावाड्यार एक पंपींग स्टेशना खातीर जागो आमकां देंपो फॅमिली हांणी आमकां उपलब्ध करून दिता म्हणला. सो ती 2 जाली जाल्यार म्हाका दिसता मेजर सिवरेजीची कनेक्टिविटी वास्को भितरली जातली. हें करता आसतना मागीर रोखडेंच आमी अंडरग्रावंड केबलिंग घेतलें. पयलीं सिटीचो भाग जो म्हणजे कोणीय जेन्ना वास्को येता तेन्ना पयलो तो सिटीन येता तो सिटीचो भाग पयलो जाग्यार पडचो म्हणून सिटीन आमी टोटली अंडरग्रावंड केबलिंग घेतलें. एकूच स्ट्रेच जो IOC जंक्शन ते हांगा पर्यंत आसा आमचे IOC जंक्शन ते सिने वास्को पर्यंत तो स्ट्रेच आमी आनी 8 दिसां भितर तो स्टार्ट करता. सो इन ओवरऑल सिटी भितरली टोटल अंडरग्रावंड केबलिंग आमकां सरकारान करून दिल्ली आसा. आतां ती ह्या भागांत मंगूरच्या भागांत वयर तुमी पळयलां आसतलें काम चालू आसा आनी तें केलें जाल्यार मंगूर भाग म्हणजे वर्णापुरी पर्यंत टोटल कनेक्टिविटी अंडरग्रावंड केबलिंगाची जातली. ही 2 आमी मेजर अंडरग्रावंड केबलिंग आमी करून घेतिल्लें आसा. स्पोर्ट्साचे मळार म्हणजे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हाचें काम 8 दीस फाटल्यान स्टार्ट जालें. असेंब्ली आशिल्लो म्हणून तेजें इनॉग्रेशन आमकां करूंक मेळना पूण असेंब्ली काबार जातकूच आमचे आदरणीय मुखेलमंत्री येवन ताचें सविस्तर इनॉग्रेशन करतले आनी एक मोठो कॉम्प्लेक्स वास्कोकारां खातीर हो जावन आसा जातून भितर एक व्हडलो जॉगिंग ट्रॅक आसतलो, भुरग्यांक खेळपा खातीर फुटसाल आसतलो, 2 क्रिकेट पिची आसतल्यो, व्हॉलीबॉल कोर्ट आसतल्यो, एक इंडोर स्टेडियमान 3 बॅडमिंटन हे आसा कोर्ट्स आसा, नानी पार्क आसा म्हणजे जाणट्यांक जेन्ना वॉकिंग करता तांचे हात सुदळ जावपा खातीर तांकां फिट उरपा खातीर हें केल्लें आसा आनी हें सगळें अंडर फिट इंडिया मुवमेंट म्हणजे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी हांचें जें विजन आसा की आमची फुडली पिढी नाल्यार आशिल्ली पसून पिढी फिट उरची ताच्या खातीर हो प्रकल्प आमकां खूब मोलाचो आसतलो. हें करता आसतना मोदी एक व्हडलो ओपन स्पेसूय आसा म्हणजे आमकां कोणाकूय फंक्शन्स करपाक आसली कितेंय कार्यक्रम करपाक आसले जाल्यार आमचे कडेन सद्या वास्को भितर जागो ना. सो तो एक मोठो प्रकल्प म्हणजे अरावंड 55 कोटीचो हो प्रोजेक्ट आमकां सरकारान पयरूच दिलो आनी ताजें वर्क ऑर्डर दिवन ताचें कामूय सुरवात जाली. फक्त इनॉग्रेशन म्हाका दिसता मुखेलमंत्री ह्या दिसांनी करतलो. हें करता आसतना रोखडेच ताज्या कुशीक आशिल्लो अंडरपास म्हणजे रेल्वेचो अंडरपास आमकां सदांच दिसतालें की तो अंडरपास जावप खूब गरजेचो कित्याक धाकटळे जेन्ना उजो पेटलो तेन्ना एम्बुलन्स पावपा खातीर खूब वेळ लागलो आनी एम्बुलन्स फायर एम्बुलन्स म्हणजे खंय फायर टेंडर पूण खंय म्हणजे त्याच भागांत न्ही जाल्यार उरुले, बेलाबाय, मेस्तावडो, मायमोळे, मंगूर ह्या खंयच्याय भागांत उजो पेटलो जाल्यार फायर टेंडराक वचपा खातीर खूब मोठो फेरो मारचो पडटालो आनी हो अंडरपास जाल्ल्या कारणान म्हणजे तो व्हेरी इजिली आमकां आतां फायर टेंडर वचून म्हणजे ट्रेजेडी खंय जाता नाल्यार खंय असल्यो घटना जाता थंय 5 मिनटां भितर पावपाची आज आमी ती वेवस्था करून दिली. ताच्या खातीर आमचे रेल्वे मिनिस्टर तशेंच परत एकदां मुखेलमंत्री आमचे जाणें हो फॉलोअप केलो आनी आमकां हो घडोवन हाडलो तांच्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा.
रोड वायडनींग खुबश्या जाग्यार जावपाची खूब गरज आशिल्ली. जशें जशें पॉप्युलेशन वाडटा जश्यो गाडयो रस्त्यार वाडटा तशे रस्तेय मातशे जाता थंय रुंद करपाचें काम आमी हातान घेतलें. आनी मेजर जे एक जंक्शन आशिल्लें नाको आशिल्लो म्हणजे चर्ची कडेन जे जंक्शन आशिल्लें थंय एक्सिडंट जाताले. आमचे खुबशे वास्कोतले बरे नामांकीत अशे मनीस थंय एक्सपायर्ड जाल्ले आसा आनी त्या खातीर तो रोड वायडनींग आमी जेन्ना हातान घेतलो तेन्ना सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन तो आज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार 4 मीटर रोड वायडन जावन ते पुराय जंक्शन आमी नवें केलां. आतां बऱ्यो लेटस्ट टॅक्नॉलॉजीच्यो बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी येतल्यो, फायर सिग्नल्स येतली आनी असो करून तो चौक जो आसा जो एंट्री पॉयंट वास्कोचो आसा तो टोटली तुमकां चेंज दिसतलो. पेविंग सगळ्या सायडीन जालां, चर्ची मुखार नाल्यार फुडले अरुण कुमार फार्मासी आनी अशें करून तो एक आमी मेजर हातान घेतलो वायडनिंगाचो. दुसरो वायडनींग आमी घेतलो म्हणटा तो मंगूळ स्लोपा कडल्यान आतां जें काम तुमकां चालू दिसता सो तें काम जेन्ना हातान घेतलें तेन्ना तो रोड आनी 4 मीटर व्हडलो करून म्हणजे आतां थंय स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स येतलो, थंय रहदारी वाडटली. पयलींच रहदारीचो लोड आसा तो वाडिल्ल्या कारणान म्हाका दिसता टोटली त्या आवारान म्हणजे ट्रॅफिकाचें कंजेशन जावप खूब कमी जातलें आनी ताच्या खातीर तो एक वायडनींग आमी घेतलो. आनी एक मेजर वायडनींग आमी घेतला तो सेंट सेबॅस्टियन चॅपल म्हणजे जुंता क्वॉर्टर्स टू तानिया हॉटेल हो इन प्रोसेस आसा. ताजे सगळ्यो मॉडेलिटीज फायनलायज जाल्या, फक्त आमी सर्कल रेट्स फायनलायज जावपाक लागता. थंयच्या लोकांनी आमकां एनओसीज पसून दिल्या म्हणजे रस्तो करपा खातीर वायडन करपा खातीर. फक्त आमी आमच्या सायडींतल्यान खंय फाटीं फुडें जावचें न्ही म्हूण ते सर्कल रेट्साक रावल्या. ते सर्कल रेट्स फायनलायज जातकूच तांकां जे एक्विजिशनाचे कॉम्पेन्सेशन मनी येतले ते तांकां पयलींच आमी नामूद करून ते मागीर काम स्टार्ट जातलें. ताजे सायडीन रोड वायडन करतकूच नल्लाज आमचे नल्लाज नाशिल्ले, आमकां जी वाट जाताली ती पयलीं चर मारिल्ली तीच आशिल्ली. सो तेय सगळे नल्ले रायट फ्रॉम सेंट सेबॅस्टियन चॅपल टू खापरेश्वर टेंपल बेलाबाय हो व्हडलो नल्ला हो येता आनी तें आमी काम हातान घेवपाक शकले. वास्कोचें रेल्वे स्टेशन हें वर्ल्ड क्लास रेल्वे स्टेशन आनी इंटरनॅशनल रेल्वे स्टेशन अपग्रेड करपाक आमी प्रयत्न केले आनी खंय तरी सरकारान तेय बी आमची मागणी मान्य केली. म्हाका दिसता ताज्या मागीर रोखडेच आमी इलेक्ट्रिसिटीच्या मळार अंडरग्रावंड केबलिंगा बरोबर जे वास्को भितरले सगळे ट्रान्सफॉर्मर्स आशिल्ले ते सगळे ट्रान्सफॉर्मर्स आमी अपग्रेडेशनाक घाले आनी 80% सगळे अपग्रेडेड आसा. अरावंड 12 उरल्या तेय बी ह्या फुडल्या काळा भितर तेय बी जातले. तांचो एस्टिमेशनूय चालू आसा. एक सबस्टेशन वेलंकनी जे चॅपल आसा थंय काम सुरवात जावपाचें तेय पास जाल्लें आसा. आमची गार्डन्स म्हणजे वास्कोचे जे गार्डन आसा ते आमी अंडर CSR एक्टिविटी सुवर्ण बांदेकर जे वास्कोचे इंडस्ट्रियलिस्ट आसा तांचे कडल्यान आमी करून घेतले आनी ते आज फायनल स्टेजीन आसा. लँडस्केपिंगाचें काम आनी पेविंगाचें काम म्हाका दिसता पावसा पयलीं सुरवात जातलें. ते करता आसतना CSR अंडर आमी परत जे आमचे एक वास्कोचे गव्हर्मेंट स्कूल आशिल्ले मेन स्कूल जे एक पुर्तुगीज टायमा वयले एक ओल्ड स्कूल आशिल्ले ती हेरिटेज मेंटेन करप खूब गरजेचें आशिल्लें. सो ती हेरिटेज मेंटेन करून ते टोटल म्हणजे ते स्कूल आशिल्ले ते आमी रिनोवेट केलें. अरावंड 80 लाख मोडून गोवा शिपयार्डान ते आमकां करून दिले. रोखडेच आमी स्वतंत्र पाथ आनी FL गोम्स रोड हाचेंय ब्युटिफिकेशन तुमी पयलें स्टार्ट जाल्लें आसा. आनी फॉर द फर्स्ट टायम म्हाका दिसता आमी वास्को भितर डक्ट सिस्टम ही सुरवात केल्या. ही इतल्याच खातीर सुरवात केल्या की परत परत रस्ते आनी फुटपाथ आमकां फोडपा पडचे न्ही आनी ताच्या खातीर पयले फावटीच ह्या सगळ्या ब्युटिफिकेशनान म्हणजे फ्रॉम ठक्कर हावस टू IOC जंक्शन आनी तेवटेन IOC जंक्शन परत घुवन हे दोनूय स्ट्रीट्स ब्युटिफाय जातल्यो. नवे पेवर्स जातले, नवे गटर्स जातले आनी गटर्स करता आसतना पासून तुमी आतां पळोवपाक गेले जाल्यार क्वॉलिटी काम म्हणजे कशें आसता ते आमी एक स्ट्रेच आमी करून लोकांक दाखयतले म्हणजे कशें आमी करपा आसा ते. आनी हो मेजर जो स्ट्रीट जाका आमच्या सगळ्या वास्कोकारांक इमोशनल कनेक्ट आसा तो स्ट्रीट आमी हातान घेतलो. अरावंड 10-12 कोटी रुपया मोडून तो स्ट्रीट आमी दोनूय स्ट्रीट हे ब्युटिफाय करता आनी तो एक मेजर आमी करूंक शकले. थोड्यो गोश्टी म्हणजे रॉक बोल्डिंग आमी गोवा शिपयार्डा फुडें केलें आनी अश्यो रिटेनिंग वॉल्स आनी नाल्यार रॉक बोल्डिंग खंय खंय लँडस्लायड जावंक शकता नाल्यार खंय खंय चान्सीस आसा त्यो रिटेनिंग वॉल्स आमी करूंक शकले. खापरेश्वर बेलाबाय हांगा रिटेनिंग वॉलाचें काम आनी 8 दिसांनी स्टार्ट जाता
सासमळ्या गौडानगर रिटेनिंग वॉलाचें काम स्टार्ट जालें, रॉक बोल्डिंग गोवा शिपयार्डा फुडें कंप्लीट जालें, ह्यो त्या दिश्टीन आमी तें करून घेतलें. बायणाचें गार्डन जंय आमचो दीपक बाब कावन्सिलर आसा तें आमी टोटल नवें करपाचें हातान घेतलें, ताजी वर्क ऑर्डरूय दिल्ली. पूण जेन्ना दीपक आनी हांव एक दीस थंय वचून एकदां फायनल चॅकींग करताले तेन्ना आमच्या नजरेक आयलें की थंय आमचो स्पेस खूब वता. म्हणजे आमी ग्रीन स्पेसीस चड वाडोवपाचें पळोवपाक जाय, पूण आमी हॉल घेतिल्लो थंय, तो हॉल घेतिल्लो जाल्यार आमचो तो ओपन स्पेस खूब कमी जातालो. सो तो मातसो मॉडिफाय करून, म्हणजे आमकां हॉल न घेता सद्या लोकां खातीर तो ओपन स्पेस करपाचो तोय ठरयलो. म्हाका दिसता कालूच सर्क्युलेशना अंडर ते रेजोल्युशन जातलें आनी तोय टेंडर जावन म्हाका दिसता ह्या मंथाच्या अखेर पर्यंत हाजें गार्डनाचें काम सुरवात जातलें. हेवी व्हेकल्स मुवमेंट जो आशिल्लो सिटी भितरलो कोला खातीर आमी तो स्टॉप केलो आनी आतां आमच्या सरकारान जो ब्रिज बांदला तो थंयच्यान सगळो वता, त्या खातीर डिकंजेशन वास्कोनूय जालें. अप रॅम्प जो वास्कोन आशिल्लो, जो इतलीं वर्सां जायनाशिल्लो, तोय बी आमी करपाक शकले. आनी अशें करून जे मॅनिफेस्टोन आमी प्रॉमीस केल्लें तितले आमी प्रॉमिसीस फुलफील करपाक आमी शकले. ताज्या खातीर सगळ्यांच्या लोकांचोय सपोर्ट आमकां लागलो. आनी तें करता आसतना आमचें सरकार जे आमी सदांच म्हणटा की डेव्हलपमेंटाचें राजकारण करता, आनी त्या खातीर हांव आदरणीय मुखेलमंत्री आनी ताजे पुराय कॅबिनेट, ताजे प्रत्येक मंत्र्यान खंयचेच आमकां एका गोश्टीक पसून केन्ना स्टॉप करूं ना, केन्ना आमकां ना म्हणूं ना, पयशे कमी आसा काय म्हणूं ना. आनी हे सगळ्यो आमकां ज्यो मेजर कामां आशिल्लीं ती आमकां करून दिवपाक शकले. हय, हे करता आसतना आमचो एक मोलाचो सगळ्यात व्हडलो प्रोजेक्ट म्हणटा तो आमचो वास्कोचो बस स्टँड. आनी काल सांगिल्ले त्या प्रमाणे वास्कोचो बस स्टँडूय बी ताजे टेंडर म्हणजे शिफ्टिंगाचो टेंडर काल पयर ओपन जालो आनी ताजी वर्क ऑर्डर म्हाका दिसता ह्या 8 दिसां भितर जातली. आनी हे सगळे प्रोजेक्ट म्हणजे बस स्टँडाचो प्रोजेक्ट, हो बस स्टँडाचो प्रोजेक्ट करता आसतना ह्याच हॉलान आमी एक प्रेझेंटेशन दितले. तातूंत भितर चेअरपर्सन आनी ताजी पुराय कावन्सिलराची टीम, बाकीचे वास्कोतले प्रॉमिनंट लोक, वास्कोतली जनता, हे सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन एक प्रोजेक्ट हो कितें येता तो आमी एक्सप्लेन करतले आनी ताज्या मागीरूच ताजे पांयभरणी ऑनरेबल CM करतलो. हो प्रोजेक्ट जो आसा तो आमच्या खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसा. इतल्याच खातीर इम्पॉर्टंट आसा की वास्को हो जो भाग आसा हो एक एंडाक पडटा, म्हणजे मुरगांव रोखडो वास्को म्हणजे एंड. हांगा चडशे भायले लोक कोण येना. सो आमकां हांव पयलीं पसून मेंटेन करीत आसा की आमकां खंयचे प्रोजेक्ट हाडटा आसतना आमची वास्कोची इकॉनॉमीक रिवायवल कशी जातली ती आमी पळोवपाक जाय. आमी पळयतात की मार्केटा भितर आज धंदो ना, आज बिझनेसमॅन कोण तरी आपल्याक धंदो ना म्हणून रडटात. सो ताज्या खातीर हो एक बरो प्रोजेक्ट आसा, तो आमी सगळ्यांक कितें आसा तो समजायतले आनी ताजे मागीरूच हाजें काम स्टार्ट जातलें. अशें करून जी आश्वासनां आमी जनतेक दिल्लीं ती सगळी पुराय करपाक आमी शकली. ताज्या खातीर हांव सगळ्यांचें देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळ्यान आयसींग ऑन द केक म्हणटा तशी, म्हणजे ह्या सगळ्या हातून म्हणजे खूब वास्कोन कामां जावपाक जाय आशिल्लीं आनी आमी ताजें फाटबळ फॉलोअप सदांच करताले. आमच्या तेन्ना नजरेक आयलें की अंडर इंटग्रेटेड इन्फ्रास्ट्रक्चर वास्को हिस्टॉरीक कोर म्हणून जो एक फंड आसा, त्या फंडा अंडर आमकां पयशे मेळूंक शकता म्हणून तेन्ना आमी आमचे जे प्रपोजल्स आसा ते सगळे मूव केले. तुमकां सगळ्यांक याद जातली की असेंब्लीन बसून म्हज्या पयल्या की दुसऱ्या असेंब्लीन हांवें एक मागणी केल्ली की तुमी स्मार्ट सिटीज करता आसतना ज्यो व्हडल्यो व्हडल्यो सिटीज आसा तांकांच तुमी पयशे दितात म्हणून आनी त्योच आनी डेव्हलप करता म्हणून, जाल्यार वास्कोक तुमी कित्याक करची न्ही काय म्हणून. वास्को ही सगळ्यात ओपनली सिटी, वेल प्लॅन्ड सिटी आसा. तेन्ना वास्कोकूय तुमी स्मार्ट सिटीचो दर्जो दिवचो, वास्कोकूय तुमी स्मार्ट करची आनी वास्को खातीर पयशे घालचे हे आमी डिमांड केल्लो. आनी त्या डिमांडाक आदारूनच आमी एक प्रपोजल लिस्ट केल्लें कितें कितें कामां आमी दितले ते. आनी जेन्ना आमी हे प्रपोजल घाले, म्हाका दिसता आमचे UD मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे आनी ते सगळे प्रपोजल्स आमचे सेंटराक त्या अंडर दॅट फंड ताणें वयर धाडले. आनी फायनान्स मिनिस्ट्रीन आमचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उलोवन ते आमकां सगळे फंड धाडले. म्हणजे त्या सगळ्या फंडा अंडर अरावंड 180 कोटी रुपया गोंया खातीर आयल्या. तातूंत वास्कोकारा खातीर आमकां 140 कोटी सँक्शन जाल्यात. ताजी सगळी सँक्शन ऑर्डर पसून आयली, अकावंट हेड ओपन जालो, ते पयशे थंय येवन जाले. आतां फक्त कामां स्टार्ट करपाची हें आसा. आनी जी कामां आमी घेतल्या ती खूब इम्पॉर्टंट कामां आसा.
आमी पळयतात की वास्को म्युनिसिपल प्रॉपर्टीज खूब आसा पूण त्यो खूब वायट अवस्थेन आसा. आमचो स्टाफ क्वॉर्टर्स वायट अवस्थेन आसा, कोसंबे बिल्डींग वायट परिस्थितीन आसा, थंय कोलॅप्स जावपाच्या मार्गार आसा. सो ह्यो बिल्डिंग्स पयल्यो हातान घेवप आनी ह्यो टोटली नव्यो बांदप, जे थंय लोक रावता तांकां रिहेबिलिटेट करून तांकां परत एकदां थंय आपलो जागो दिवन त्यो म्युनिसिपालिटी कडेन हँडओव्हर करप, म्हणजे इवन एस्थेटीक वायज लूक वायज पासून त्यो बऱ्यो दिसतल्यो. सो ह्यो 2 बिल्डींग आमी मेजर हातान घेतात. वास्कोचे म्युनिसिपल गार्डन जाचो प्रपोजल पयलीं पासून आशिल्लो ते प्रपोजल आमी ह्या हातून घेता. वास्कोचे मॉडर्न मार्केट, आमी ताका मॉडर्न मार्केट म्हणूंक शकना, तुमी पळयल्यार थंय ताडपत्री बी सगळे लावन ते खूब वायट अवस्थेन थंय बसून जो धंदो करता म्हणजे थंय कांयच फेसिलिटी ना. सो तो मेजर प्रोजेक्ट ह्या 140 कोटी भितर आमी घेतात. वास्को भितर बरें फ्रूट आनी व्हेजिटेबल मार्केट ना, सगळे रस्त्यार धंदो करता, रस्त्या वयल्यान सगळे घेता. सो आतां जो जागो फिश मार्केट आशिल्लो त्या जाग्याचेरूच एक बरें मोठें भव्य अशें म्हणटा तशें एक मॉडर्न व्हेजिटेबल आनी फ्रूट मार्केट आमी प्रपोज केला. सगळ्यो पाथवेज आसा त्यो नव्यो करपाच्यो, सगळ्यो ड्रेनेजीस आसा त्यो रिपेर करपाच्यो, ओपन स्पेसीस आसा त्यो आनी डेव्हलप करपाची. हे सगळे ह्या 140 कोटी भितर आमी केलां. आनी हे सगळे जातकूच सगळ्यो बिल्डिंग्स वास्कोंतल्यो पेंटींग करप एका टायपान, म्हणजे एक सिक्वेन्सान पेंटींग करप, हे पासून ह्या प्रपोजलान आमी मांडला, जाणे करून पुराय सिटीक एक बरो लूक येवचो म्हणून. आनी हें सपोज सगळें जालें जाल्यार म्हाका दिसता वास्को भितर आमकां एक बरें वातावरण आमकां पळोवपाक मेळटलें. जी वास्को आमी सदां डेड सिटी म्हणटाली ती वास्को परत एकदां हें जातली. आनी हें सगळें करतकूच पासून आमच्या त्या स्किमी भितर अशें प्रोविजन आसा की तुमकां आनीय पयशे गरज पडली जाल्यार आमी आनीय दिवपाक शकता. सो हे 140 कोटी यूज करप हें आमच्या खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसा. ताजे फुडले जे प्रपोजल्स आसा ते रेडी आसा आमचे. आनी म्हाका दिसता हे सगळें पळोवपाक गेल्या जाल्यार वास्कोचे अच्छे दिन आये हे म्हणपाक कांयच हरकत ना. आनी ताज्या खातीर हांव सगळ्या म्हणजे आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्रजी मोदी जाणें आमच्या धाकट्याशा स्टेटीर पसून इतलें लक्ष दवरलां, ताज्या खातीर हांव तांचे देव बरें करूं म्हणटा. आमचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे आदरणीय UD मिनिस्टर जाणें आमकां हातूंत मदत केली तांचे हांव विश्वजीत राणे सर तांचे हांव देव बरें म्हणटा. सगळे कॅबिनेट मिनिस्टर्स, एकूय असो कॅबिनेट मिनिस्टर्स नासतलो जाणें आमकां ह्या हातूंत मदत करूं ना, तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे आदरणीय दाबोलेचे आमदार आनी आमचे पालक मंत्री श्री मोविन गोडिनो सर, कित्याक तांचे एक्सपिरियन्स आनी तांचे गायडन्स हे आमकां सदांच लाभताले. खंयचीय गोश्ट कितेंय करपाची आसली, आमी फर्स्ट टायम MLAs आसा, सगळेच गोश्टी आमकां कळटा अश्यो न्ही. सो तांचे कडेन प्रत्येक टायमाक आमी गायडन्स घेवप आनी तांचे गायडन्स मेळिल्ल्या कारणान आज खंय तरी वास्कोची पसून उदरगत जावपा खातीर तांचोय एक मोलाचो वांटो आसा. आनी हांव तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी लास्ट बट नॉट द लिस्ट म्हणटा तशें हे सगळें घडोवन हाडपा 140 कोटी रुपया आमचे सिनियर प्रोजेक्ट इंजिनियर मुन्ना मुजावर तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांचे टोटल फॉलोअप आनी हे पयशे हाडपा खातीर जी मेहनत तांणी केली ताज्या खातीर हांव तांचे देव बरें करूं म्हणटा. आनी फुडें तांचो सपोर्ट आमकां असोच लाभतलो. आनी हे सगळे म्हणटा आसतना हांव बाकीचे कोणाची नांवां घेवनासतलीं, तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे कुमनी दादीचें नांव मुद्दम घेवन दिसता, कित्याक ताणें आमकां जाय आशिल्ल्यो सिवरेज प्लांटा खातीर बी NOCs तांणी दिल्ल्यो आसा. पुराय म्युनिसिपालिटी आनी तांचे कावन्सिलरांचे हांव आभारी आसा, कित्याक प्रत्येक गोश्ट जी आमी प्रपोज केल्या ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमकां करपा खातीर आमी जरी केल्यो जाल्यार ताका एक मॉरल सपोर्ट नाल्यार एक रेजोल्युशन म्युनिसिपालिटीचें लागतालें. सो म्युनिसिपालिटीच्या खंयच्याच चेअरपर्सनान नाल्यार खंयच्याच कावन्सिलरान ह्या सगळ्या प्रोजेक्टांनी केन्नाच आमकां अडखळ हाडूं ना. वेरेज डेव्हलपमेंट वायज तांणीय आमकां खूब मोठो आदार दिलो. हाचे खातीर तांचे हांव सगळ्यांचे आभारी आसा. इतलेंच सांगता. आनी वास्कोकारांनी अपेक्षा दवरपाक जाता की फुडल्या काळा भितर म्हणजे 2-3 वर्सां भितर म्हाका दिसता टोटली वास्को हे नवे वास्को जातले. हे नवे वातावरण आमकां सगळ्यांक पळोवपाक येतलें. आनी जे लोक आमचे वास्कोच्यान पणजे वचून खरेदी करतात नाल्यार बाकीच्यो गोश्टी करतात ते खंय तरी वास्कोन परते येवन वास्कोचो पयसो वास्कोनूच उरतलो आनी भायलोय पयसो वास्कोन येतलो असो आमी एक संकल्प घेतला आनी तो आमी करून दाखयतले सगळ्यांच्या आदाराचेर, आमच्या पक्षाच्या आदाराचेर. आनी पक्षाचे हांव आभारी आसा. आमचे आदरणीय प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक सर हांचेय हांव आभारी आसा, कित्याक हे सगळें करता आसतना पक्षाचो आदार नाशिल्लो जाल्यार ह्यो सगळ्यो गोश्टी जावपाक शक्यच नाशिल्ले. आज भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आसतना आनी आमकां कार्यकर्ते म्हणून खूब अभिमान जाता
की प्रत्येक गोष्ट जी जी मागल्या ती आमकां मेळिल्ली आसा. त्या खातीर हांव आमच्या भारतीय जनता पार्टी पक्षाचे हांव आभारी आसा. इतलेंच सांगता. देव बरें करूं. धन्यवाद आमदार दाजी साळकर. खरें म्हटल्यार हो रिपोर्ट कार्ड भरून वत्ता असो जाल्लो आसा. अनेक गोष्टी आणि वेलनेस सेंटर आसात, उदकाची वेवस्था आसात, ही सगळी वास्कोची पूर्ण जायत आसा. 1 वर्स आमचें उरलां अजून. तेतूनय म्हाका दिसता आनी एडिशनल मॅनिफेस्टो जातलो आनी तो पूर्ण जातलो. आमचे मुरगांव नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष अशे डायनामीक गिरीश बोरकर जे आपल्या टिमी बरोबर आसा आणि त्याच्या बरोबर आमचे भारतीय जनता पार्टीचे सेक्रेटरी आणि ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनचे व्हाईस चेअरमॅन दीपक नाईक यांच्यानी उलोवप करची. नमस्कार. आयच्या प्रेस कॉन्फरन्सीक उपस्थित आमच्या वास्कोचे आमदार दाजी साळकार, चेअरपर्सन गिरीश बोरकर, जयंत जाधव, माझे सगळे कलीग काउन्सिलर्स. खरं म्हटलं आता जे आमच्या आमदारान दाजी बाबान जी प्रेस सांगल्या वास्कोन जे 4 वर्सांत जे कितें केलां पळय तुमच्या मुखार मांडलेलें आसा. खरोखरच हांव आनी सायडीक येतून म्हणपाक लागले की जे रितीन जें सांगलां पळय म्हाका दिसता 4 वर्साचो आढावो म्हाका दिसता खंयच्याच मतदारसंघान असो आसूं शकना. तुम्ही आता पळयता आसले सगळे कडेन कामां चालू आसलेली आसा. सगळे वयता त्या जाग्याचेर कामां चालू आहा. आतां मदींच म्हणटाले आमचो चेअरपर्सन म्हणटालो आमी नाल्ल फोडून थकले म्हणून. एक्चुअली खरंय आहा आमी इतली कामां केल्लेली आसा आनी सगळीं कामां ऑन टायम कंप्लीट जातली. म्हाका दिसता येता ते 2 म्हयन्या भितर म्हणजे पावसाच्या पयलीं तुमकां ड्रास्टीक चेंजीस दिश्टी पडटले. जे जाग्याचेर आतां कोण बेश्टे उलयतात की फोडून दवरला पूण खरें सांगचें कितें समज डेव्हलपमेंट करतले न्हू जाल्यार फोडून दवरपाचें फोडचेंच पडटना जाल्यार डेव्हलपमेंट जायना. आयज आख्ख्या वास्को मतदारसंघात कितें कामां तुमकां दाजीन सांगलेंच आसा. एज अ कावन्सिलर हांव तुका कावन्सिला बद्दल सांगूंक सोदता. कावन्सिलाक आमकां 14 फायनान्स येयले जवळ जवळ 30-35 कोटी येयल्लेले आसले. 100% आमी ते फंड युटिलायज केल्या आनी ते सगळ्या वॉर्डान म्हणजे इक्वली म्हणजे खंयचे ऑपोजिशन रुलींग अशें तुका चड म्हाका कमी अशें करूंक नासतना आमी सगळ्या वॉर्डांनी एक प्रमाणेन आमी कामां केलेलीं आसा. चेअरपर्सनचे कामां करता जेन्ना तेणी केन्नाच पळोवंक ना की हेका कमी दिवया हेका चड दिवया वो आमच्या अगेन्स्ट आसा तें केन्नाच पळोवंक ना. वास्कोचे हित पळोवन इवन मुरगांवची किंवा दाबोलीची हित पळोवन तेणी सगळ्यांचे वॉर्डांनी कामां केल्लेलीं आसा. कित्याक एक खंयच्या एका कावन्सिलराक लागून आमी त्या वॉर्डान डेव्हलपमेंट खंयच आडून दवरूंक ना. आयज आमची फर्स्ट म्युनिसिपालिटी ओपन डेफिकेशन फ्री आसा. आमचे म्हणजे एकूय अशें अहें ना की ज्या घरान टॉयलेटी ना. आमची 100% टॉयलेट आहा. आनी आतां तुमकां आमदारान सांगलेलें आसा ज्या जाग्याचेर सिवेज लायन पावूंक ना ती सुद्दां आमी सिवेज लायन पावोवपाची प्रयत्न केल्लो आसा. ज्या जाग्यार मेस्तावाडो हो आमचो एक भारतीय जनता पार्टीचो बरे कार्यकर्ते थंयसान सदांच ते आमकां फाटल्यान आमचे उबे आसता. पूण त्या एरियेन आमी सिवेज लायन पावोवंक शकूंक नासलेले पूण ती सुद्दां आयज आमी त्या एरियेन सुद्दां आमी पावयलेले आसा. त्याच्या व्यतिरिक्त सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका दिसता जी ओल्ड पायपलायन जी आसलेली ती सुद्दां आमी चेंज केल्लेली आसा. म्हणजे कोणाक ते दिसना जे वयर काम केलां पळय ते दिश्टी पडटा पूण अंडरग्रावंड जे काम केलां पळय ते दिश्टी पडना. आतां फक्त एक प्रॉब्लम आसा आमकां मातसो वॉटर उदकाचो. म्हाका दिसता येता त्या काळान तो सुद्दां प्रॉब्लम सॉल्व जातलो. वास्को म्युनिसिपालिटी पळोवपाक गेल्यार आमी एवरी टायम आमी डेप्सान आसता. आमचे कडेन फंड नासता पूण हे 4-5 वर्सां जाल्ली पळय जेन्ना आमचे कावन्सील घडलेले आतां आमचे ऑलमोस्ट सोंपले. आतां एका म्हयन्यान आमचे न्यू कावन्सील फॉर्म जातले पूण ह्या 5 वर्सांनी खंयचोच आमकां त्रास असो जावंक ना. पयलीं कशें जातलें की एक सॅलरी घालपाक आमकां त्रास जातलो. जेन्नासून ऑक्ट्राय काडलेल्या कारणान आमकां हांगा खूब म्युनिसिपालिटी चलोवपाक त्रास जातलो. म्हणून आमी योग्य त्या टायमाचेर योग्य त्या हेचेर चेअरपर्सन आनी आमदाराक घेवन आमी फंड जशें जाय तशें आमी एवढी मिनिस्टर हाडटले आनी आमी कामां करून घेतले. हांव खरोखर आमच्या आमदाराचें अभिनंदन करता. देव बरें करूं म्हणटा. वास्को मतदारसंघात तेणी बरीच कामां केल्लेली आसा. इक्वली म्युनिसिपालिटीकूय तेणी काम दिल्लेलें आसा. आयज सांगचें म्हटल्यार म्हाज्या वॉर्डान म्युनिसिपालिटीचे 2 व्हडले प्रोजेक्ट येता. आयज ओल्ड पॉवर हावस आयज ती 3रो फ्लोर घालता तुमी वचून पळोवंक शकता. 3rd फ्लोराचेर पावलेले आसा. थंय हांगा एक विजन आसता कसलें सुद्दां. हांगा आमकां बरें एक हॉल म्हणटा तें बायणा वाठारांत नासलेलें. हांगा 2 हॉलां येता एक AC हॉल एक नॉन AC हॉल. हे येत जाल्यार म्हाका बायणा वाठारांत खूब बरें जातलें. हें केन्नाच आमी चिंतूंक नासलेलें. तेच्या भायर बायणा गार्डन तुमी सदांच म्हणटा म्युनिसिपल गार्डन आयज अशे रितीन जावपाचें आसा. म्हणजे जी ओपन स्पेस जे आहा 4 लोक थंयसर येवन हांगा येवन त्या गार्डनाचो लाभ घेतलो आनी ते वाठारांत फूल जे सायडीक एक देवूळ आसा हे सायडीक बंगलो आसा आनी ते आयज पळोवपाक गेल्यार खंय एकदम डेड एरिया जाल्ली आसा. ती खंयच तरी लोक येवन वचून ते एक ब्रायटनेस जावपाचें आसा. हेच्या भायर आमचो बुटेपाड ग्रावंड तुमी पळयतले आयज ग्रावंड जो जाल्लो आसा बुटेपाडाचो ग्रावंड जाल्लो आसा खरोखर पळोवपा लायकीचो आसा. ज्या रितीन त्या ग्रावंडाचेर लायटीज आहा फोकस आसा
लोक रातचे थंय खेळटात आनी तो ग्रावंड पळोवपाक इतलो बरो दिसता. मुद्दम लोक थंय येता वयताना पळयतात कित्याक ते रातचे खेळटाना फोकसाचेर खेळटाना खरेंच बरें दिसता. म्हणजे डिफरंट चेंजीस जाले ह्या 4 वर्सांत. म्हाका दिसता येता त्या 6 म्हयन्यान म्हाका दिसता आनीक खूब चेंजीस जावपाचे आसा. आनी परतून एकदां हांव आमच्या आमदाराचे अभिनंदन करता. 4 वर्सांत तुमी बरें काम केलेलें आसा. उरलें ते 1 वर्स आसा पळय ते सुद्दां बरें करतले आनी आमी परतो आमचोच आमदार आमी निवडून हाडटले आनी परतो भारतीय जनता पार्टीचं सरकार घेवन हाडटले अशी आमची आश्वासन आहा. विनंती करता आमचे नगरपालिकेचे डायनॅमिक नगराध्यक्ष श्री गिरीश बोरकर यांच्यानी म्युन्सिपाल्टीन अनेक उदरगती केल्यो जे आतापर्यंत जावंक नासल्यो त्या टिमी बरोबर तेंच्यांनी उलोवप करचें. सगळ्यांक पयलीं नमस्कार आनी अभिनंदन. आनी वास्कोकारांक एक बरी खोशयेची गजाल. आनी आयज आमदाराक आमच्या 4 वर्सां जालीं आनी आयज जे तेणी मांडला प्रेस कॉन्फरन्सान हो भरोन उठलो आमचो वतलो म्हणपाक जाता. म्हणजे इतली कामां आमच्या वास्को शहरान जावपाची आसा आनी आतां चालूय आसा. आमदारान सगळें उलयलें उलोवपाक आमकां कांयच दवरूंक ना. पूण एज पर म्युन्सिपाल्टी म्हणून आमी तुमकां सांगता बा आमची कितें काम आसलेली ती आमदारान आपणाची कामां केली. आमदारान आमकां लेटर घातली. आमी ताका सगळे हितून सायन मारून एनओसी बीन सगळ्यो दिल्या बा आमचे कडेन कांय ना तूं कितें बरें करता वास्कोकाराच्या हिता खातीर करता आनी बरी कामां चालू आसा. एज पर तुमकां सांगलें हांवें आमी जी अनेक कामां चालू आसा वास्को शहरान. म्हणजे आतां पळय भाजी मार्केटान टॉयलेट बांदलो 50 वर्सांनी टॉयलेट बांदलो. सुलभ टॉयलेट आमचें काम चालू आसा. तुमी वचून पळोवंक शकता थंय. बाकीची कामां म्हणजे आमच्यो गाडयो ज्यो आमी मागलेल्यो थोड्यो गाडयो आमकां ह्या येणाऱ्या 10 दिसां भितर आमकां 10 ते 12 रिक्षा येवपाची आहा. आमी एक चिंतला कित्याक बा हावस टू डोर कलेक्शन जे आमचो सफाई कर्मचारी घेवन तो डबे घेवन ओडून व्हरता तेन्ना ताका खंय तरी त्रास पडटा. बाकीच्या इस्टेटीन अशें जायना. बाकीच्या इस्टेटीन ती रिक्षा लागता आनी तितून ते स्वच्छ भारत गाड्यो लागता आनी लोक येवन तेतून उडयता कचरो. तशी फॅसिलिटी आमी येणाऱ्या 10-15 दिसांनी आमी ती सुरू करतले. म्हटल्यार खंय तरी कचऱ्याच्या बद्दल लोकांक म्हणजे कशा लोकांक संवय जाल्या बा थोड्यांक कचरो दिवपाचें ना म्हणून ते सगळे रस्त्यार येता. खाली खूब जाणांनी व्हिडिओ काडलो पूण आमी आमचो प्रयत्न आसता आमी एवरी डोर टू डोर कलेक्शनाक वयता. इवन आमी कावन्सिलरांक म्हणून सांगला कोण दिना जाल्यार तुमी ताचो प्रॉब्लम वचून पळया कित्याक आतां सॉर्ट आउट करा. पूण रस्त्याचेर कचरो येवपाक येना म्हणून ही सुविधा आमी लोकां खातीर केल्या. आमचे म्हणजे वास्कोची स्मशान भुमी आहा ती खंय तरी वेवस्थाची बरी ना. ते आमी डेव्हलपमेंटाक काडल्या. आमकां एक मशिनरी गोवा शिपयार्डान हें केल्या. येणाऱ्या काळान ती येतली गॅसीचेर जाळोवपाची. म्हणजे तेचेंय काम सुरू जालां. टेंडरींग जाल्लेलें आसा. म्हणजे अनेक कामां आसा. आमकां खाली लोकांचो सपोर्ट जाय आनी आमी खंय जात चुकता जाल्यार आमकां कांय ना. आमकां तुमी एक सांगल्या पुरो हांगा चुकता हें मातशें रेक्टिफाय करा म्हणून आमकांय चान्स दिया. आमी मनीस आमी 100% करूंक शकना पूण खंय तरी लोकांनी आमकां हेचेर दिवपाचो. आनी बरी कामां वास्को शहरान जाल्या आनी जाताय आनी तुमच्या आदारानूच जाताय. आमदारान इतली कामां केल्या आनी आमकांय बरें जाता कित्याक बाबा पयलीं आमी टोटल डिपेंड आसताले म्युन्सिपाल्टीचेर. केन्ना थंयसर गटर नाल्यार फुटबॉल थोड्या आमकां फायनान्शियल प्रॉब्लम जाता. पूण ह्या आमच्या MLA फंडाक वचून ती आमची कामां खंय जाली. चडशी मेजर कामां म्हाज्या वार्डान जाल्या. देव बरें करूं म्हणटा आमदाराचे. तशी सिवरेज लायन म्हटली ही सिवरेज लायन म्हाज्या वार्डानूच जाता. प्रत्येक म्हाजो वॉर्ड म्हणजे म्हाजो भाग जितलो आसा म्हाजे 5 वाडे आसा ते 5 वाड्यांक सिवरेज कनेक्शन येतली. इवन आमचो नल्ला जो म्हणटा तुमी नल्ला जो मेस्तावड्यासून खापरेश्वर देवळा कडेन इनकम्प्लीट आसलेलो 50 एक वर्सांनी तो नल्ला ना थंयसर. तो नल्ला खंय तरी NOC जाय पडटाली. ती NOC दिवपाक खंय तरी रेल्वे हें जायनासलेली म्हणून ती तेंच्यांनी दिलेली आहा. थंयसरूय रस्तो वायंडींग आसा. स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हो म्हाज्याच वाड्यार येता. हांव खरेंच धन्यवाद म्हणटा. आनी ही जी येणाऱ्या काळान जी कामां येतली ती लोकां खातीर येतली. लोकांनी आमकां आमच्या कामाचेर फुडल्या इलेक्शनाक आमचेर निवडून हाडपाचें इतलेंच मागता. आनी फुडल्या टायमाचेर आमची सरकार आमचीच BJP येतली आनी 2 वर्सां भितर तुमकां एक नवीन वास्को शहर दिसतलें अशें इतलेंच सांगता. विनंती करता आमचे 2 टायमचे नगरसेवक फ्रेडरिक हेनरिक्स त्यांच्या कडेन की त्यांनी आपले उलोवप करचें. तेच जाता तेच कितले उलयले press conference. Let it be continuous. So first of all, congratulations to Raji on completing 4 years as an MLA. Development is a continuous process. जे जायते प्रोजेक्ट लास्ट MLAचे वय आसले ते फुडें गेला. I thank you for that also because ultimately Vasco comes first.
हांव मांगरांतलो कावन्सिलर. एज अ कावन्सिलर फ्रॉम मंगोर, देर वर सर्टन इश्यूज दॅट वर देर इन मंगोर. देर वर डार्क स्पॉट्स इन मंगोर. देर वॉज अ डार्क स्पॉट नियर वर्नापुरी जंक्शन, मागीर BSNL जंक्शना कडेन डार्क स्पॉट आहलो. तेजो सपोर्ट घेवन आमचे मांगरांतले कावन्सिलर देविता आमी सगळे वांगडा करून, दिलीपूय आहलो, सगळे वांगडा करून वी टूक दॅट हेड एंड आय थँक यू फॉर दॅट सपोर्ट दॅट इज गिवन ओवर दे. सद्या आतां काम चालू आहा मांगरानूय. when MLA was talking about Baina, but Mangor also you have done things. सध्या काम चालू आहे, अंडरग्राउंड केबलिंगाचे काम चालू आहे, अँड द sewerage work that is also going on. I thank you for that. But one more thing which you didn't speak about is that many people in Mangor are having an issue with the road, which you have promised that by mid of May you are going to asphalt the entire road from Hiralal Junction right up to Varnapuri. So thank you for that, and I wish you all the very best. दाजी काहीतरी वाचून सगळ्या काम चालू आहे, रस्ते फोडलेले आहेत, आता पाऊस लागीं पावला, केन्ना कितें तारीखेचे सगळे इस्टिमेट्स रेडी जावन तांचे वर्क ऑर्डर्स पासून रेडी आसा. फक्त आमी रावल्या कित्याक की एकदां टार करतकूच परते फोडप न्ही. मेजर जे फोडपाचे आसा म्हणजे सिवरेज लायन अपग्रेड करपाची आशिल्ली, नाजाल्यार बाकीच्यो खंयच्यो गोश्टी अंडरग्रावंड वचपाच्यो गरज आसा, उदकाची पायपलायन नाल्यार अंडरग्रावंड केबलिंग, ते सगळे फोडून हांव तुमकां एश्युअर करता बाय मेच्या पयलींच हे टोटल सगळे रस्ते म्हणजे जितले आमी फोडल्या तितले रस्ते आमी टोटली हॉटमिक्स करतले. पावसान लोकांक असुविधा कशीच जावपाना. आमी सगळ्या कॉन्ट्रॅक्टर्सां कडेन पयर मिटींग घेवन तांकां डेडलायन दिल्या की 15 एप्रील पर्यंत कंप्लीट केला. इवन बेराबाय उरुले मेस्तावाडो तो भाग पसून आमी तांकां सांगला 15 एप्रील पर्यंत करा, जेणे करून जी वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा ती ताच्या मागीर इमिडिएटली आमी ते एस्फाल्टींग स्टार्ट करपाक शकता. आनी कांयच हें जावपाना. म्हाका दिसता मेच्या पयलीं सगळे रोड्स आमी हॉटमिक्स करपाक पळयतले, लोकांक असुविधा जावपाची दिवची ना. ह्या थोडे दीस कितें जातली ती आमच्याच बऱ्या खातीर आसा. कित्याक एकदां सिवरेज लायन घाली, तुमी पळयतात की मोठे SDD मेट्रासा कडल्यान पायप्स आमी घालतात, जे 50 वर्सां कांय जावपाना. पयलीं धाकटे आशिल्ले, आतां ते व्हडले घालता आमी. सो जनतेनूय मातशें आमकां कॉपरेट करचें, तांच्याच बऱ्या खातीर आसा. जाता तितले बेगीन हें आमी करतले. म्हाका एक मुद्दम सांगत दिसता, एक कालूच आमच्या आदरणीय मुखेलमंत्र्यान एक नवी योजना लॉन्च केल्या आनी चॅक्ड बाय डॉक्टर म्हणून, म्हणजे एक बायलां खातीर. पयरूच इंटरनॅशनल वुमन्स डे जालो आनी आमची घरची बायल आसा नाल्यार अस्तुरी आसा ती आपल्याचेर चड काळजी केन्ना घेना. आपलो बापूय नाल्यार आपलो घोव नाल्यार आपलो चलो ताजेरूच ती चड लक्ष दिता आनी हें करता करता तिजेरूच आपल्याचेर दुर्लक्ष करता. सो चॅक्ड बाय डॉक्टर म्हणून आमच्या आदरणीय मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान ही स्कीम काडल्या आनी ती 31 मार्च पर्यंत सद्या आसा. ही मागीर एक्सटेंडूय जावंक शकता, पूण ताजे भितर 40 वर्सांची खंयचीय बायल खंयच्याय गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान गेली जाल्यार तिजी टोटल टेस्टिंग फ्री ऑफ कॉस्ट जातलें. म्हणजे खंयच तिका पयशे दिवचे पडपाना. स्मियर टेस्ट सगळ्यो टेस्ट, म्हणजे फाल्यां खंयचीच टेस्ट म्हणजे तिका पयलींच कळिल्ले थोड्यो गोश्टी बऱ्यो आसता आनी ताच्या खातीर ह्या टेस्टीचो सगळ्यांनी फायदो घेवचो. प्रायवेट हॉस्पिटलांनी म्हणजे डॅफोडिल्सांत पसून ती फेसिलिटी आसा, पूण ते अरावंड 1400 रुपया चार्ज करता ह्यो सगळे टेस्टींग. सो तितले ताणें रिड्यूस केला, म्हणजे एका टेस्टीक अरावंड 5,500 ते 6,000 रुपया पडटा. ते गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी फ्री आसा. प्रायवेट हॉस्पिटलांनी गेले जाल्यार तुमकां 1400 रुपया दिवचे पडटा. पूण ही सगळ्यांनी हाचो फायदो घेवचो, कित्याक आमी हेल्दी उरप, आमची घरची बायल हेल्दी उरप हें आमच्या सगळ्यां खातीर तितलेंच इम्पॉर्टंट आसा. आनी त्या खातीर आदरणीय मुखेलमंत्र्यांनी स्कीम केल्या, ताचो सगळ्यांनी फायदो घेवचो असो हांव मागता. राजीव बाब खंय तरी तुमचो एक ड्रीम प्रोजेक्ट आसलो वेटलँडाचो, तसोच शिपयार्डा कडेन जो नाल्ला आहा तो ते डिसिल्टिंग जावपाचें, केन्ना स्टार्ट जावपाचें? डिसिल्टिंग जातलें. डिसिल्टिंग पावसा पयलीं सगळे नल्लास बी डिसिल्टिंग जातले. तो वेटलँड ऑथॉरिटी कडेन सद्या उरिल्लो आसा. थोड्या लोकांनी थोडे आपले डिमांड्स मागल्या, तांचे वरीज कितें आसा ते ताणें वेटलँड ऑथॉरिटी कडेन मागल्या आनी तांचे म्हणजे सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवनूच कितें तें जातलें. हांवें पयलीं पसून सांगिल्लें आसा, आमचो सरकार लोकांक जाय तेच करतलो. लोकांक ज्यो गोश्टी नाका ताजेर आमी केन्नाच स्ट्रेस करपाना. पूण लोकांनी आमकां सपोर्ट कित्याक करचो म्हणटा, थोडे लोक वेस्टेड इंट्रस्टान आसता. वेस्टेड इंट्रस्ट आशिल्ल्या लोकांनी बेश्टोच खंयच्या प्रोजेक्टान विघ्न घालचें न्ही. खंय त्या प्रोजेक्टान भितर सुदारणा करपा आसा, कितें करपा आसा ती आमकां सांगली जाल्यार डेफिनेटली आमी सुदारणा करपाक रेडी आसा. पूण खंयचे अल्टिरियर मोटिव्स नाल्यार फुडल्या इलेक्शनाचो दोळो दवरून खंयच्याच लोकांक भडकावन नाल्यार कितें करून खंयच्याच प्रोजेक्टाक अडखळे घालचे न्ही. आमी वी आर ओपन टू टॉक्स विथ एनीबडी. आज सगळे कौन्सिल हांगा बशिल्ले आसा आमच्या वास्कोचे. सो खंयचीय गोश्ट आसा तुमी आमचे फुडें मांडली जाल्यार डेफिनेटली ताजेर आमी कशें सुदारणा करूंक शकता, नाल्यार लोकांक त्रास जायनासतना आमी डेव्हलपमेंट कशें करूंक शकता हाजेर आमी भर दितले. हें सगळ्यांनी लक्षांत दवरचें.
राजीव खंय तरी तुमी म्हटलें की इकॉनॉमीक रिवायवल जावंक जाय पूण वास्को एक डेन्सली पॉप्युलेटेड सिटी आहा तशेंच जे बिजनस एक्सपान्शन आहा ते खंय तरी गांवांनी वयता आनी ते गांव खंय तरी अर्बन करपाचें आहा तुमकां दिसना? न्ही आतां तुमी पळोवपाक गेल्यार दाबोले सांकवाळे तेवटेन डेव्हलपमेंट वचपाक लागला. हे कित्या खातीर जाला आमी तो इन्फ्रास्ट्रक्चर वास्को निर्माण करूंक शकूना म्हणून ते गेल्या. अशें न्ही की वास्को पोटेन्शियल ना अशें न्ही, वास्कोय पोटेन्शियल आसा. आतां क्रूज टर्मिनल आमी मोठ्या प्रमाणार करता. ते मोठ्या प्रमाणार क्रूज जेन्ना लोक येतात तेन्ना तांकां खंय तरी बऱ्या हॉटेलांत जेवण दिसता, बऱ्या हॉटेलांत रावन दिसता, जाल्यार ते हांगच्यान डायरेक्ट बस करतात आनी ती डायरेक्ट टुराक वतात, डायरेक्ट हांगा वता. सो क्रूज टर्मिनलाचेर आमी मोठ्या प्रमाणार इंटरनॅशनल आतां रेल्वे स्टेशन जातलें. सो हे सगळें जेन्ना जाता, एअरपोर्ट हांगा आसा जाचे परती ग्वाही म्हणजे आमचे आदरणीय मुखेलमंत्र्यान दिला की दोनूय चालू उरतले म्हणून. हे सगळें पळोवपाक गेले जाल्यार पोटेन्शियल वास्को भितर भरपूर आसा. इन्फ्रास्ट्रक्चर नाशिल्लो नाल्यार डेड आशिल्ले म्हणून खंय तरी उरिल्ले. पूण हे 2-4 प्रोजेक्ट्स जे आमी सांगल्या ते जेन्ना येतले तेन्ना ऑटोमॅटीक वास्कोकारांनी म्हणजे आपले अच्छे दिन म्हणटा तशे येतले. हाज्या बद्दल संकल्पना पॉझिटिव्ह एप्रोच सगळ्यांनी दवरचो आनी आमी सरकाराचे वटेन पळयतले की टोटली वास्को कॉन्सन्ट्रेट करून हे वास्को म्हणजे वास्कोच जायना, मुरगांवूय लागता, दाबोलेय लागता, थंयचेय लोक वास्को येता. तेन्ना सगळ्यांचे उदरगत करप हेंच सरकाराचें धोरण आसा आनी ते 100% आमी करतले अशें म्हाका सांगून दिसता. हांगा जे आसा पळय डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस मामलेदार ते केन्ना शिफ्ट करतले? आनी ते शिफ्टिंगाचें हें दिल्लें आसा दिसता म्हाका, तांकां वच म्हणून सांगिल्लें आसा गव्हर्मेंटान. कित्याक वचूना हांव नको ते चेअरपर्सन ना आमी तांकां ऑलरेडी सांगला येवपा खातीर. पूण खंय तरी काल सीओन लेटर धाडला, आमकां खबर नासलेली. म्हाका हांगाच्या चेअरमॅनान जयंत जाधवान तें लेटर दाखयलें. हांव आतां सीओ कडेन उलयतां आनी तें आतां कितें आहा तें काबार कर म्हणटा आनी तेंगे येवनी मागीर कितें आहा तें थंय पळोवया म्हणून. तुवें आतां सांगला पळय 140 crore टोटल, 55 crore थंय गेले स्पोर्ट्स